नमस्कार. आज सकाळ पुढे गुड्यार शिवली दशरथ दिवकर व त्याच्या पुत्राक घेऊन मॉर्निंग वॉकाक वयतालो अशें आमकां म्हायती मेळटा. आनी मदींत खंय एकटो येयलो, तेजें नांव आसा चिंतामणी शिमी पुरुषकर. आनी हेंची तोंडांत पयली भाजाभाजी जाली. मागीर जो चिंतामणी शिमी पुरुषकर आहा ताका राग येयलो. तेज्या कडेन एक बारीकसो शस्त्र आसलें, ताणें दशरथाक ती लायिल्ली आसा. आनी दशरथ आहा ताका मायनर इंजरी जाल्ली आसा. आनी मागीर दशरथान ह्या हेजेर अंजून पुलीस स्टेशनान कंप्लेन दिल्या. अंजून पुलीस स्टेशनांनी ह्या कंप्लेनीचेर त्या हेजेर एफ आय आर रजिस्टर केल्ली आसा. आनी चिंतामणी शिमी पुरुषकर हाका अरेस्ट केल्लो आसा. स्टुडंटा खातीर चौरस करता.